27 सप्टेंबर संवसारीक पर्यटन दीस या दिसाचे औचित्य साधून गोयात पर्यटनाक बूस्ट दिवपाचो मोख मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान उक्तायली। मानव संसाधन पर्यटन क्षेत्रात वापरपाचो यत्न करतले, तशेंच हिंटलँड पर्यटन आनीक व्यापक करपाक सोदतात, मुख्यमंत्र्यान सांगले। पळयात। वर्ल्ड टुरिझम डे हो मनोवपा खातीर टीटीएजी आनी डिपार्टमेंट हांच्यानी आयज वर्ल्ड टुरिझम डे सेलिब्रेशन आमचे नंदन फार्म खांडेपार हांगासर आसा त्या बद्दल ऑर्गनायज केला। टीटीएजीचे प्रेसिडेंट आनी तुमकां एक्सप्लेन केले टीटीएजीचे ऑल बॉडी आनी फर्स्ट टायम तांच्यांनी इंटरलँड प्रोग्रामाचे ऑर्गनायज केला। म्हाका दिसता क्राउड जर पळयत जाल्यार एक्सपेक्टेड क्राउडाच्या पेक्षा चड क्राउड आज ह्या कार्यक्रमाक आसा। गोंय सरकारचें इंटेंशन आसा म्हणजे जशें टुरिझम एंड पीस आमी सातत्यान म्हणटा की इंटरलँड टुरिझम ओके हे प्रमोट करचें आनी अशा पद्दतीचे आज पर्यंत सन सँड एंड सी हे सोडून इंटरलँड टुरिझम प्रमोट करपा खातीर गोंय सरकार अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो इनिशिएटिव्स घेत आसा। आमची ह्युमन रिसोर्स टुरिझम सेक्टरात कशी वापरची आनी इकॉनॉमी अजुनूय बूस्ट कशी जावची हाजेर भर दिता। आमी म्हणजे म्हणटा की स्किल्ड करपा खातीर जी मॅनपावर लागता ती मॅनपावर हांगासर तयार जावपाक जाय। स्वयंपूर्ण गोंय आनी टुरिझम हे जोडपा खातीर हांव खरोखरूच मिस्टर गांवकर आमचो नंदन फार्म हाजो जो ओनर आसा ताका कॉंग्रेच्युलेट करता की तेच्यानी ऑल टुगेदर जर तेजे पुराय जर पळयलें जाल्यार ह्युमन रिसोर्स लोकल आसा आनी लोकल फूड आसतले, लोकल आयटम्स आसतले सगळे प्रमोट करपा खातीर ताणें खूब मोठ्या प्रमाणात खऱ्या अर्थात म्हणजे गोंयचो स्वयंपूर्ण कन्सेप्ट आनी टुरिझम हे एके कडेन हाडला। सो आय एम कॉंग्रेच्युलेटिंग हिम आनी म्हाका दिसता की ह्या प्रोग्रामाच्या उपरांत टीटीएजीचे सगळे मेंबर्स आनी टुरिझमांतले सगळे स्टेक होल्डर्स हे आनीकूय इंटरलँड वचपाक जेणे करून गोंयचे लोक इंटरलँड आनीक मोठ्या प्रमाणात टुरिझमाच्यो वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो आसा त्यो प्रमोट करपाक शकतले। टुरिझमाचे वेगवेगळे एव्हेन्यूज जे आसा पळय न्ही अशा पद्दतीन आनीक डेव्हलप करपाक शकतले। आज वन्स अगेन आय एम विशिंग द वर्ल्ड हॅपी वर्ल्ड टुरिझम डे टू ऑल द स्टेक होल्डर्स आनी आनीकूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात टुरिझम गोंयांत प्रमोट जावपा खातीर इकॉनॉमी बूस्ट जावपा खातीर स्टेक होल्डर्स प्ले द इम्पॉर्टंट रोल आनी ताकाच लागून स्टेक होल्डरांनी सपोर्ट करप गरजेचें आसता। आमी जे न्यू टुरिझम जाका आमी म्हणटा की एडवेंचर टुरिझम आसतलें, मेडिकल टुरिझम आसतलें, वेलनेस टुरिझम आसतलें, स्पिरिच्युअल टुरिझम आसतलें हाका सपोर्ट करपाची गरज आसा। टुरिझम रिलेटेड म्हणजे जसं आता क्रूज टुरिझम आसतलें, टुरिझम रिलेटेड एवरी एक्टिविटीज जी आसा पळय ती सपोर्ट करप हे गरजेचें आसा अशें म्हाका दिसता। आनी ताकाच लागून आयच्या परत एकदा वर्ल्ड टुरिझम डेच्या दिसा नंदन फार्माचेर येवन सगळ्यांक मेळून म्हाकाय खूब बरें दिसलें की हांव परत सगळ्या टीटीएजीच्या सगळ्या मेंबरांक आनी ऑल स्टेक होल्डरांचे हांव खूब खूब अभिनंदन करता, कॉंग्रेच्युलेट करता। थँक्यू। ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365।